संसाराच्या सुंदरा म्या आणि तुझ्या कुसानी म्या पुन्हा जीवन पुन्हा गोवी तुवे आमची सुरवून केली तुवे आमची काकूत संसाराच्या सुरवंदारा तुझ्या कुसानी पुन्हा जीवन पुन्हा गोरवी तुवे आमची सुरवून केली आमची काकूत संगताम्या संसाराच्या ऐका तुझ्या कुसानी पुन्हा जीवन पुन्हा गोरवी म्या तुझ्या तुम्या तुझ्या तुम्या तुझ्या संगताम्या संसाराच्या तुवे आमची सुरवून केली आमची म्हणजे संगताई मिसाचे बलिदान भेटयतात फादर प्रकाश कुटिनो ऑस्ट्रेलियन ते वाव करनासात थोड्या अस्वस्थेदी थोड्या आसात तांच्या भलायकी खातीर म्हाका उगड आसतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसू आणि तुमच्या आत्म्याचो आसू या दिन वचण्याच्या बलिदानांत बाळका जेजूक मान दिवंक ताका अर्घां दिवंक आमी आयिल्ले आसता ताच्या सांगता आज पवित्र सभा परब करता आसा बर्नाडाची एक गोड मोठवाशी
मिस्तीकपण आमकां गुंडाळेन वळख करून दिल्लो तो. मध्ययुगाचो हो संत आपल्या एका पुस्तकांत इंग्लिशाचें ताचें नांव एक पुस्तक ताणें बरयल्लें ऑन द लव ऑफ गॉड. देवा वयल्या मोगाक म्हणल्या पुस्तकांत तो सांगता देव उगम सगळ्या मोगाचो. ह्या देव उमाळो ह्या पावसाच्या दिसान आमी पळयता चड पावस पडल्या दर्नितान उमाळो येता. देखून आपल्या मोगान ताणें आमकां हरी एकल्यांत रसल्यांत आमकां तो पोसता आनी सांबाळटा. त्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ताका अर्गां दिवया आनी अर्गां दिता आसतनाच ताचें धांवन आमच्या जिणेक जाय पुरतें कितें जाय तें आमी मागून घेवया. आमची पातकां वळखून सांगता म्हणया म्हज्या भावा भयणीनो ह्या पवित्र गुतांत वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून सांगता म्हणया सर्वोपद्वेदा देवा तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसरून सांगता मनाक चिंतून तोंडाक कुसर सगळ्या देवदूतांनी बघता आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना करा. सर्वोपद्वेदा देव आमची काकूळट करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थूया. सर्वोपद्वेदा देवा मठाधिपती बर्नडाचे काळीज तुझ्या घराचो मान राखचे खातीर आशेन लागसूंक आनी असो तुजो तो तुझ्या पवित्र सभेंत जळतो आनी फळजळीत दिवो जावंक तुवें निर्मिलें. ताचे विनवणेन आमी त्याच आत्म्याच्या उज्यान लासूंक आनी सदां काळ उजवाडाची भुरगीं कशीं सोलोवंक कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासना. एझाकियल प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पो देव अशें म्हणटा, राष्ट्रांमध्ये भ्रश्ट जाल्ले ते म्हजें नांव, तुमी तांचे मदें भश्टायलेले ते नांव हांव परतून पवित्र करतलो आनी तुमच्या उदेशी हांव तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रकाय दाखयतलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तांकां कळीत जातलें उलयता तो सर्वेस्पोर. हांव तुमकां राष्ट्रां मदले काडटलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या काळशा देशांत हाडटलो. नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतले फातराचें काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां
एक मासाचे काळीज दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशेर करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशेर करतलो. तेन्ना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतेल्या. तुमी जातेल्या म्हजी फर्जा आनी हांव जातलो तुमचो देव. सर्वेस्पराचे उदार सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू. सामदेव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान
तिचो परत्यान लोकां लागीं ओपारींनी उलयलो. सर्गींचे राज अशें म्हणये एका रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वरा जेवण केलें. जांकां ओवळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हूण आपल्या साकरांक ताणें धाडले. पूण ते येवंक आयकले ना. जेवणाक आपयल्ले आसतशी परत्यान दुसऱ्या साकरांक ताणें सांगयलें, म्हजें जेवण तयार जालां, म्हजे पाडे आनी कुश्टी जनवरां मारल्यांत, सक्कडी आयतें जालां, लग्नाच्या उत्सवाक येया. पूण कांय गण्य करिनासतना ते आपापल्या कामाक चलतेच रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, दुसरो आपले आंगडी गेलो. हेरांनी साकरांक धरले आनी तांचे विकळाप करून तांकां जिवेशी मारले. ती खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैना धाडून त्या कुणीकरांचो ताणें संहार केलो आनी तांचे शहर भस्मून सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें, वरा जेवण तयार आसा खरें, पूण आपयल्ल्या ओवळ्यांक ते पावना. देखून वसा तुमी राज रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटा तितल्यांक ती लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा. अशें ताचे साकर वाटावाट्यांनी गेले आनी मेळ्ळेल्या सुमेस्तान बऱ्यांकी खोट्यांकी तांणी जमो केले आनी लग्नाचो माटो सैऱ्यांनी भरलो. सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची न्हेसण न्हेसनांतल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताचे लागीं विचारलें, इश्टा, लग्नाची न्हेसण नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तोळ रायान साकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका भायल्या काळोखांत उडया. थंय जातलें रडणें आनी दान किर्लोनी. कित्याक आपयल्ले साबार आसात, पूण विंचून काडिल्ले थोडेच. सोम्याचे शुभ वर्तमान मिसाची आमची थोडी मागणी बदलल्यांत सवयीच्या वेळार म्हूण केल्यान गेली उतरां मुखार फाटीं जातात. थोड्या लागीं जायतीं सवालां आसात. अशें कित्याक न्हू तशें कित्याक. तांचे मदलें एक सवाल जाल्यार आदी आमी मागिल्लें प्रसूख जालें गी. आसूं, सवालां विचारची बरीच म्हणया. पूण तुमी उपरांत गमन दिलें जाल्यार आमच्या मदल्या साद्यांक तें कळचें ना. पूण जायते कितें म्हणी येता, थोडे आमच्या मतींत थोडो घुसपड घालच्या खातीर थोडी उतरां थंय हांगा जावन विंचतात. आनी हांतलें एक उतर आसा, आमी मिसा वेळार फणसेकाराच्या वेळार म्हणचें उतर, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ती जातस उतरां जातस, तुमचे पासोत आनी साबारा पासोत. ते वारोवलेले, तुमचे पासोत आनी साबारा पासोत. आदी आमी म्हणटले सोमेस्ता पासोत. इंग्लिशान आणखी बरें आसा, फॉर ऑल आसलें आतां मस्त वर्सां जावन जालां फॉर मेनी. तक्षणा आमी साणवातावणी म्हणटा जाल्यार जेजू क्रिस्तान सोडवण सगळ्यांक दिवंक नागी, सगळ्यांक दिवंक नागी, सगळ्यांक दिवंक नागी, सगळ्यांक दिल्या. आज जायत्या वांट्यान गमन दिवन ह्या युखरिस्तान वांटो घेवच्या खातीर ह्या उतरां वयर कॉन्सेक्राच्या उतरां वयर थोडो सडीत गमन दिवया. कित्याक आयची वाचपाय ताका लक्ती जाल्ली आसा. लातीन भाशेंत प्रो मुल्टीस म्हळ्यार साबारां खातीर, जायत्यां खातीर म्हणून अर्थ जाता. देखून आमच्या कोंकणींत थोड्या वर्सां आदी तर्जुमो करता आसतना साबारां खातीर म्हूण, कित्याक थोड्यांनी एक देवशास्त्री प्रकार ताका एक कितें विवर दिलो आनी जेजूचो साखरेक सगळ्यां खातीर म्हळ्यार कांय चूक ना. पूण येवकरिस्त सगळ्यां खातीर न्ही. येवकरिस्त देवाच्या भुरग्यांचें खाण.
सर्गीच्या मेजाचो पयलो अनुभव हांगा देखून फावो नासतना आमच्याच घरांनी कोणी एकलो सैरो आयलो जावं पुरो आमी ताका ये म्हूण सत्कार दिवं येता पूण कोणी एकलो तुज्या स्थानमानाचो नातुल्लो या कोणी एकलो परकी मनीस तुवें ताका कितलेंय बरें खाण तुज्या सांगाता वांटून घेवं येता तुवें पूण घरचो येजमानी बसच्या कडेन घरची येजमान बसच्या कडेन घरच्या भुरग्यांनी बसच्या कडेन तूं येवन बेस्टेन्स कोणाकी बसोवंक दिनाय त्या जेवण आसला की त्या जेवणा मेजाकी एक घनता आसा मान आसा देखून भाऊ भयणीनो घरच्यान तुर्तान थोड्यो संगती समजून घेवया आमचो युकरिस्त खंयचो तो म्हणलो हे कित्याक घडीक चुकून म्हळ्यार हरिये देवच्या मोदीक येता म्हणटच बाळकाचे देव त्या पुढे सगळ्यांक उक्तें आसा सगळ्यांनी माग येता पूण युकरिस्त आमकां ताच्या भुरग्यांक मेळिल्ले वखतें भाग देखून आमचे देणे बेश्टेन सुद्दां सगळ्यांक आपयला म्हणूंक जायना आमी त्या प्रकारच भरमण जियोंक आसा भरमण संभ्रम करूंक आसा आनी ताची व्हडवीकाय सांगूंक आसा हेरांनी आपणाकच योग्य करून ह्या मेजा भोंवतणी येवंक आसा एकलो बिस्पो दाखलो दिवन आसलो आमचो बेंगलोरचो आर्चबिस्प 1-2 वर्सां आदीं आयकल्ले आमी घडीत तो एका अमेरिकेच्या व्हड मजबूत इगर्जेक गेल्लो की व्हड भोव मजबूत आनी भोव सोबीत भोवच्या तली इगर्ज आपणें पळोवना म्हणटा तो आनी थंय ताका आपोवन व्हेल्ले म्हणाले की बिस्पानो एका आपऱ्या उपरांत तुमी हांगा आयिल्ले जाल्यार तुमकां हे इगर्जे भितर येवंक जाते ना कित्याक एक पंगड आसा सेव्हन्थ डे ॲडव्हेंटिस्ट म्हणून तांची इगर्ज ती तांचे प्रकार कोण तांच्या पंगडाक सेरवाला तांकां मात्र त्या इगर्जे भितर येवंक फावो म्हणटा आसतना आपणाक भोगलें वय आमची इगर्ज मात सगळ्यां खातीर उक्ती पूण आमकां ताचे वयर अभिमान भोगला की फावो नासतना कोणें येवंक जायना म्हणटच फावो नासतना फकत वानो भायर दवरनो न्ही सारकें न्हेसोवन नासतना न्ही थोड्या फावटी आमकां अशें भोगता अशें दुखता एका देवळाक वता आसतना आनी एकय वता आसतना देवळाक वेचें म्हणून हांव थोड्या फावटी आमचो लोक इतलो मनसुदाय सांबाळटा वानो काडटा थोड्या देवळांनी कितें आंगाचे वयले वस्तू जातले आनी काडूंक जाय कितें पुडव्यान वचूंक जाय आनी पुरा म्हणलें ही गद्यांत आमी तांकां पळयता आसतना चड्डी जाल्यार चलता माथ्यार चेपें जाल्यार चलता कले तुजे कले बरमुडा आनी कितें आमचे कितें मोठ्या हातांचे कितेंय चलता देवाचें स्थान हें देवाचें घर हें तें आमी पाड पडून दिवंक नजो आसूं ह्या देवाच्या उतरा वयरच कमान दिवया साबारा खातीर कित्याक तें वारयलेलें पयलें जावन आमकां सां पावलो तिमोथी घरान बरयल्या पयल्या पत्रांत उगडापे करून दिता देव आशेता सगळ्यांक सोडवून मेळूंक जाय म्हणून दुसऱ्या अध्यायान 4थी ओळ सगळ्यांक सोडवून मेळूंक जाय देखून क्रिस्तान दिल्ली सोडवून क्रिस्तान वारयले रागात सगळ्यांक खातीर त्याच प्रमाणे कोरिंथांकारान बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 5-15 ओळ आमकां सांगता क्रिस्त सोमेस्तां खातीर मेलो देखून ताचें बलिदान सर्वांक खातीर पूण पवित्र सभा आमकां शिकयता वय सर्वांक खातीर पूण सर्वांनी बेकारपणी येवन बेश्टेच बसोवंक जायना क्रिस्ताचो सॅक्रिफायस सर्वांक खातीर तो पुरतो पूण तो लायक थोड्यांक खातीर sacrifice for all efficient for many क्रिस्तान आपले पूण जोडला आपल्या त्यागान आपल्या सॅक्रिफायसान ते सगळ्यांक पूण ते पूण कोणाक मेळटा कोणाक ते जोडूंक फावो जाला तांकां ते मेळ्ळ्या शिवाय ना देखून जेरालपणी म्हणचे नाका आमकांच ते उदारपणी मेळना सगळ्यांक ना अभिमान दवरया आमच्या येव क्रिस्ता वय हाका लागून पोरण्या सोल्यांकच आमकां इजाया प्रवादी अध्याय 53 आमकां सांगता म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो नितीवंत कोण म्हळ्यार आमी सोडवून जोडची देवाचो सेवक जसो आदी आमकां बसायलो आसा ताणें येवन सगळ्यांक नितीपण
नितीवंतपण लाभयला. पूण थंय इसाया सांगतना देवाची परस जाती येदोळूच नितीवंतपण लेखलेली, पूण जाली आनी तांणी परती जावन ते नितीवंतपण जोडूंक ना. आनी हेर परस आसात न्ही तांणी जेरुसलेमाक येवंका एका निजा देवाक मानूंक आसा, त्या वेळार मात्र देवाच्या सेवकाचे नितीवंतपण तांकां मेळटलें. ते केल्या शिवाय ना. हाका लागून हेब्रेवान बरयल्लें पत्र आमकां एकच फावटी जेजून हें बलिदान आमचे खातीर भेटयलां, एकच फावटी पुरो आमकां, आनी ताचो फळ आमी जोडटे आसा. हाका लागून आमकां पापा बेनेडिक्ट 16 सांगता, क्रिस्ताचें बलिदान ते निमाण्या शुक्रारा ताणें आपणाचें रगत वारयलें, कुसार आपलो जीव दिलो. पूण निमाण्या ब्रेस्तार आमी संभ्रमतांव पास्क परब ती कोणा सांगता? आपल्या शिसा सांगता. ताणें संभ्रम आपल्या शिसा सांगता. देखून भाव भयणीनो, हांगा जमलेली आमी सगळ्यां ताचे शिस. देखून जेजूचो सॅक्रिफायस ताचे रगत सर्वांक होई, पूण ते शिस पोवन डिसायपलशीप आमी आपणायल्या शिवाय. हाका लागून पवित्र सभा आमकां साखर समजून खंयच्यो म्हणलें एक दस्तावेज, एक संविधान हातूंत शिकयता देवाची कृपा विबाड जावन वचनाये, विबाड जावन वचनाये. म्हणटा आसतना एक सुलोबायचो दाखलो सांगता. आमच्या मध्ये जायना येते आमी जागृतकाय घेवंक जाय. एक सवाल, आतां तुमी सगळ्या हांगा आसात, थोड्या फावटी आमी म्हणटा भक्ती का, बाळका जेजूची भक्ती का. तुमी भक्ती का न्हय, तुमी विश्वासी भावार्थी. आतां तुमी कुंभाराक आयल्यात, आमी सगळ्यांनी क्रिस्ताची कूड आमेन म्हणून कुंभार सेवलो. कितें गे अचानक कोण गे आपलो भावार्थी न्हय आसलो, तो तुमच्या सांगता सालीन आयलो, पाद्र्या बाकी पळोवंक ना, तुमकांय पळोवंक ना, ताणें कुंभार घेतलो. तुमच्या आनी ताणें घेतलेल्या कुंभारामध्ये फरक आसा न्ही? तुमच्या आनी ताणें घेतलेल्या कुंभारामध्ये फरक आसा न्ही? वय तुम्ही भावार्थ देखून आमेन तशेंच म्हणजे ते जाव म्हणून वळखून घेवन क्रिस्त तुमचेंय रुपांतर जाता. पूण ताका ताणें भोवशा थोड्या विश्वासान घेतलो तो कुंभार, पूण ताचे थंय कित्याक साक्रामेंताचे थंय आरंभ जावंक ना, देखून ताचो फळ ताका मेळना. ताचे भक्तीपण ताणें पाळलें, ताचो फळ ताका मेळना. देखून भाव भयणीनो, आमच्या पास्का संभ्रमा वयर अभिमान पावया. जेजून हो सॅक्रिफायस आपल्या शिसा सांगता संभ्रमलो. देखून येवकरिस्त जी कोण क्रिस्ताचे शिस तांकां देखून आईची वासपां आमकां सांगतात कोण ती सबारा म्हणून. सबारां खातीर आमच्या मदीं आमी सगळ्यांक ती सबारां आमच्या खातीर. देखून आयचे पयले वाचप एजेकियल प्रवाद्यांतले सांगता, नवें काळीज आपणायलेली मनशां. नवें काळीज, हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो. नवें काळीज आपणायलेली, खाली फकत हार्ट ट्रान्सप्लांट न्ही, हे नवें काळीज रुपीत केल्लें देव भक्तेन संस्कारांनी जी कोण क्रिस्तांवां जाल्यांत तांकां आमचे खातीर ते वारोवचे. हेच्या सुवातेन आमी आयकलें सारकी न्हेसोवन त्या रायान सगळ्यांक आपयलें, पूण आपयल्लें येवंक नात. देखून रागान ताणें सैन धाडलें, उपरांत वाटेर आसलेल्यांक आपयलें. आमी ती वाटसुरी मनशां. आनी पूण जेवण आसनात आसतना तो येता आनी पळयता एकलो सारकें न्हेसोवंक ना. आमकां ही सारकी न्हेसोवन मेळ्ळ्या न्ही, तुमकां ही सारकी न्हेसोवन खंय मेळ्ळ्या न्ही? पळया पळोवन सांगता, तुमकां एक न्हेसोवन मेळ्ळ्या न्ही? योग्य म्हूण सांगच्याक ह्या मेजा भोंवतणी हांव योग्य भुरग्यांचे कान म्हाका मेळटा. देखून खंय आमकां ही सारकी न्हेसोवन मेळ्ळ्या न्ही? खंय पवित्र स्नान जावं पुरो तो येदोसो तुवालो आमच्या हृदयार घाल्लो, पूण आमकां भोवशे धवे घालून न्हेसयल्ले आसा. आमी ती सैमान नवी जाल्ली. देखून क्रिस्ताच्या मरणांत आमी आतलें सैम वगडायलां, क्रिस्ताच्या जिवंतपणान आमी तें नवें सैम जोडलां. देखून योग्यता ती. आज तुमी रंगरंगळाची वस्तू घाला जावं पुरो, पूण काळजांत आमी ती धवी न्हेसल्ली मनशां, देवाची भुरगीं.
देखून हे येवकारिस्त आमकां हो येवकारिस्त आमकां फावो तें आमचें जेवण. ताचे उपरांत आनी एक दिवसाची उतरां. तुमचे बसोत आनी साबारां बसोत. साबारां कोण ती? तुजे बरी कोण तुज्या भोंवतणी आसात ती. देखून उपरांत आमी आमच्या बापा सगळो समुदाय जावन मागचे आमी. हांव म्हज्या देगेन आसलो म्हजो भाव म्हजी भयण ती देवाच्या राजाची भुरगीं. देखून साबारां कोण ती? साबारां म्हणटा आसतना जायतीं सोमेस्ता हो तरी खंय आसली न्ही. म्हज्या सारकी एक भावार्थ वांटून घेवची. देखून ह्या येवकारिस्ताचेर आमकां अभिमान आसूंक जाय. ताच्या किसड करून ह्या सगळ्या कारणांच्या किसड करून हे देवाच्या भुरग्यांचे खाण. देवाच्या भुरग्यांचे खाण. म्हणटच आवय जाल्ली तुमी जाणात तुमच्या भुरग्याक तुमी कितें दितात. तुमी आनीक अशें जर भुरग्याक सांगात कितेंय बरें हेंगन वांटून घेवंक पुरो. हांव न्हय म्हणना तितलें उदारपण तुमचें थंय आसा. पूण आपणाची भुरगीं म्हणटा आसतना थंय काळीज थंयसर इल्लेशें कितें लागता त्या भुरग्यांक. मोवाळाय आसा. आपलेपण आसा. देखून हो येवकारिस्त जेजून आमकां दिल्लो आपल्या खातीर. देखून आपलेपण ताचे सांगाता जोडी नासतना आमी बेश्टे हेरां खातीर वागणूक दिवचें नाका. आमी फावो तसली भुरगीं जावया. खंडीत जेजू आमकांय संपूर्ण मापान त्या सर्गीच्या राजाक बसोवच्या पयलें हांगा येवकारिस्ताक फावो करतलो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व वेदा देवा बापा मानता तसलें जावंक नाका. सर्वेस्परा बागेवन पन्नड माताधिपतीच्या उतरान आनी कर्णेन वर्तो जावन पवित्र सभेंत एकवट आनी शांती हाडूंक उर्बेन वावरलो. तसो उगडा संभ्रमून तुझ्या वैभवाक हो एकवटसो आनी शांतीचो संस्कार आमी तुका समर्पिता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजा उबारा. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बर्नाड तुज्या भक्ताचे परबेक तुजे पवित्र सभेक तूं संतोष दिताय. अशें ताच्या भाग्यवंत जिविताचे देखील तूं तिका धैर्यान भरताय. ताचे शिकवणेन तूं तिका गिन्यानान उजवाडायताय आनी ताच्या मागण्या वरवीं तूं तिका सांबाळताय. देखून सर्व देवदूतां आनी संत भक्तां संगती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 देवाचो श्रेष्ठ स्तोत्र सदांच संसारांत तुज्या वैभवान होसाना मुसली श्रेष्ठ रचना विवेकाचो सुभागी होसाना मुसली.
सर्वेस्परा करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर देखून दवापुरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाणां पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची खूब आनी रगत कश्ट मरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका दीन वचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें घेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ती कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सबारा बसोत ते वारोवतले, हे म्हज्या उगडासाक करा. Bawarta suku संसाराच्या सुंदरा तुझ्या कुसानी पुन्हा जीवन पुन्हा बोलवी तुवे आमची सुरुवात केली आमची देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुन्हा जिवंतपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिवीत असो उंडो आनी सर्वंची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्तचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतिल्ले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या वागेवन बाबा, पीटर पाऊल आमच्या गोवळी बाबा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतिल्ल्या बराबर तिका प्रितिमोगांत संपूर्ण कर. तशेंच पुन्हा जिवंतपणाच्या भरवशान अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचोय उगडास कर आनी तुज्या काकुळतीन अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची काकुळत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुझेती सोपती, भाग्यवंत दंतुता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर्व पदवेधार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोरंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थना दीर्घ म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवाद करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंदर जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवशान त्रेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतुता आमणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशेप्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुमची येत आनी रासलो चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सौभे आसूं आणि तुमच्या आत्म्यासोबत आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी सोम्या पेरूच्या घरा येवन म्हाका पवना पूण एक उतारमाक उलय आनी म्हज्या आत्म्याक लायकी मेळटली.
प्रार्थना. सर्वेश्वरा बघेवन बन्नड्याचे परबे दिसा आम्ही घेतला त्या जेवणाच्या बळान आमच्या थंय आपलो फळ दिवं अशें तुझ्या भक्ताचे देखीन बळ अदीक जावंक आनी ताचे शिकवणेन प्रकाशीत जावन मनीस जाल्ल्या तुझ्या शब्दाच्या मोगान आमची काळजां अदीक अदीक भरून तुमची येत आनी रासवो चलयत आहे ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. दया करून बसा. गुड मॉर्निंग. भोवन आनी भयणो, आयचे हे मिसाचे बलिदान पेटोवन आमच्या मनशांच्या भुरग्या सांगता रावून जो संतोष म्हणटा सोमी ह्यो मनशाचो इश्ट जावन जियेलो सरतरांच्या गरजांनी तो मनशाक पावलो. पिराबूरकर दैवीक वयस म्हणे नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव हाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशिर्वाद. आमच्यो ज्यो कितें गरजो आसात त्यो बाळकाची जेजू मुखार दवरुया. झुजाच्या परिस्थितीक लागून जायतीं आमची तरणाटी तशेंच कामार आशिल्लीं अभद्रतेक लागून कश्टून आसात. मोलाक लागून आमची दुबळी मस्त कश्टां आसात तांचे खातीर आमच्या युवाजनां भुरग्यां खातीर मागया बरो फुडार तांकां मेळच्याक. आमच्या प्रायस्तां खातीर आनी पिडेंत आशिल्ल्यां खातीर मागया भलायकी फाटी मेळोवन ती परत्यान देवाची स्तुती करूंक फावो म्हणून. मागया हे भाग्य म्हणजे सुबाळका तुजी सर्व पदवियाच्या भितरान उगडावी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखलला आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावानी भर. आमेन. आमचे बाबा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. नमानवरी एकूच बरयल्ले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू.
देवाचो पूत मनीस जालो देवाचो पूत मनीस जालो देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे हे आजोबांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजाचेर एकाकृतीची दिश्ट घाल म्हणून तुझे मुखार सरपडून आमी मागता तुझे इतले मोतीन बरोले मोवाळ काडीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान काड आमचे वयले सर कस आनी निरासपण तुजी कुमक आनी मुसवण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वदा आमीन जेजून आमकां फाव केल्ल्या सर उपकारा खातीर ताका अर्घ्यां दिवया सर करून आमचो कितलो तो मोग करता म्हणून आपलेंच मांस आनी रगत दिवन ताणें दाखयला एवकारिस्ताच्या ह्या वोट देण्या खातीर ताका अर्घ्यां दिवया मागया ए बहुदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हड्या उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळटी आमी बरमितल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी फातींनी तुजेर आमी दवरता त्या जपांच्या इमाजी मरिफा तुजी भक्त सगळ्यांक दिसता सर्व पदवेदार देव कणवळेन आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालूं आनी सडवण दिवपी जानवायची वळख तुमकां फावो करूं बाबाताचे शिकवणेन तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यांनी तिरायेन वाडोवंक तुमकां कृपा दिवं शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तो सुमोगाळ देव तुमकां आपणाशी सोलोवंक व्हरूं आनी सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवय सदां आसूं बसून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Cio kau tak tahu besok